Various issues regarding youth facing unemployment and the government's failure to maintain peace in Goa were highlighted during the Samvidhan Bachao Abhiyan in Kurchurem. Goa Congress stated that the government has hoodwinked people over the resumption of the mining business. People also vented anger against damaged roads, the failed system of garbage collection, and against the proposed jetty in Savodem under the Sagarmala project. आमी तो चेंज करपाक जाय. आता थोडे दीस जाले तांच्या एका संघटनान सांगले की ना हे सेक्युलर जावंक उपकारना, सोशलिस्ट जावंक उपकारना, म्हणजे तांचो प्रयत्न आसा संविधानाचेर अटॅक जावपाचो, चेंज करपाचो. सो हो जो आमचो प्रयत्न आसा काँग्रेस सरकाराचो, काँग्रेस पार्टीचो आख्खे देशभर आमी हे संविधान लोकांच्या मनान काळजान घालून तांकां जागृताय दिता की आमी हो संविधान घट दवरपाचो. कितले प्रयत्न जाला भारतीय जनता पार्टीचे तोडपाक पासून, जाल्यार आमी घट धरून हो संविधान फुडें व्हरपाचो. लोकांनी एकवटान हो संविधान इतलो सांबाळून दवरला जाल्यार आमचो देशूय सांबाळपाचो. देव बरें.